चार इन्सिडेंट एक शॉर्ट स्पॅनान 2 दिसाच्या घडले, जे सरकार गोयचे आणि रुलिंग जी पार्टी बीजेपी आसा हांकां रिलेटेड आसली. ते चार इन्सिडेंट म्हणल्यार आमी 2 दीस जाले पळयता एक प्रयत्न चल्ला बीजेपीच्या लिडरा कडल्यान आनी बीजेपी पार्टींच्यान की एंटायर रामा काणकोणकाराचेर जो एटॅकाचो इशू आसा तो डायवर्ट करपाचो प्रयत्न चल्ला. जेन्ना रामा काणकोणकाराचेर एटॅक जालो, आमी पयल्या दिसाच्यान म्हणत आयल्या की रामा काणकोणकाराचेर एटॅक रामा काणकोणकाराचेरूच न्हय, तो प्रत्येक गोंयचे मनशांचेर, प्रत्येक ते मागीर पत्रकार जावं, ते मागीर एक्टिविस्ट जावं किंवा ऑपोजिशन पार्टीचे लिडर जावं, जे सरकाराक प्रश्न विचारता आनी सामान्य मनशाच्या हक्का खातीर हे सरकारा कडेन झुजता, तांचेर हल्लो आसा म्हणून. आनी अशा परिस्थितीन जेन्ना हो एटॅक जाला जाल्यार सरप्रायझिंगली म्हणल्यार आमी रुलिंग पार्टी जी बीजेपी आसा तांचे लिडरा कडल्यान केन्ना व्हडलो आवाज आयकूंक नासलो की तांच्यांनी जावन निशेध केलो किंवा तांच्यांनी कसलो डिमांड केलो एक्शन घेवचें म्हणून. आनी ताचें कारण आमकां आतां हळू तें स्पश्ट जायत चल्ला, कित्याक जे लोक कस्टडीन आसा, जे लोकांक कस्टडीन घेवपाचें एक नाटक अशें करून दाखयला, ताचे प्रमाणे सारकें क्लियर आसा. आनी लेटस्ट एग्जाम्पल म्हणल्यार आमी पयलींच सांगला, जे लोकांक अरेस्ट केले म्हणून सांगले 4-5 जाणांक त्या दिसा, तांकां जमा केल्या म्हणून. जमा करप म्हणल्यार कितें, ते अरेस्ट म्हणून तांकां पुलीस एफर्ट घालून सोदून वचून तांकां धरून हाडून ना खंयच्यान, पळटा पडले, गुळी मारली, पांयार गुळी मारली, धरले, असलें कांय जावना. ते एका जाग्यार आसता खंय तरी, पुलीस सांगता अमके जाग्यार यो, आपूण अमके जाग्यार वता, आनी तांकां मागीर हाडून लोकांची भावना जी आसा, लोक भावना जी सबंद गोंयभर उठलेली, ती शांत करपा खातीर ते सरकारान ती पावलां घेतली आनी तांकां हाडून 5 जाणांक ते भरती केले. आतां तांकां भरती केले आसतना आमी मागीर पळयलें की 2 दिसांनी जो गोंयचो एक गँगस्टर आसा जेनिटो कार्दोज म्हणून, ताका हाडलो. आतां सांगता आसतना कितें सांगलें की जेनिटो कार्दोजाक हाडलो, धरलो आनी केलो, अरेस्ट केलो आनी हाणें एसपी रँकाच्या ऑफिसरान सांगलें की तशें व्हडल्या आकाशाक हात लायिल्ले भशेन. जाल्यार तुमी जर ती विज्युअल्स पळोवशात, जेनिटो कार्दोज हो आतां हिस्ट्री सिटर. जेनिटो कार्दोज म्हणटा तो पाकिटमार न्हय, ताचेर मर्डरा पासून अटेम्प्ट टू मर्डरा पासून मल्टिपल केसीस आनी ताची लॉंग हिस्ट्री आसा क्रायमाची. जाल्यार इतलो सिरियस क्रिमिनलाक जर पुलिसांनी एफर्ट घालून आनी प्रयत्न करून जर धरून हाडलेलो, जाल्यार जर तुमी तुमचे मिडिया, आमचे जे तुमी भाव आसा मिडियाचे, तांच्यांनी लायव्ह जे कव्हरिंग केल्ले, तर तुमीच आज वचून परते पळयात. आनी लोकांकूय हांव अपील करता तांच्यांनी परते पळोवचें की अशें दिसता की जेनिटो कार्दोज बरो तयार जावन आयला आनी ताका 2 पुलिसाचे PSI फुडल्यान आनी फाटल्यान बाउन्सर कशें तो चलता न्ही, जेनिटो असो चलता, ना ताचे हात बांदून ना ताका दोरी बांदून, म्हणल्यार आमकां तो पळोवपाचोय भंय ना आनी कांय ना. इतली बरी तुमची सेक्युरिटी सिस्टम आसा आनी लॉ एंड ऑर्डराची सुवेवस्था आसा की तुमकां इतली गॅरंटी आसली की तो थंयच्यान पळतो नासलो म्हणून इतले सिरियस केसीन ताका तुमी भितर हाडटा. जाल्यार हांव स्पेक्युलेशन्स कांय करना, हांव फक्त पळया म्हणटा लोकांक, गोंयकारांक, की तो कशा पद्दतीन जेनिटोन पुलीस स्टेशनान एंट्री मारल्या. तो जसो की सलमान खान बी येता आसतना दाखयता पळय तसो टायप एंट्री मारली ताणें, आनी ताचे बरोबर ते PSI आयले सामके स्टायलीन, आनी तें जालें तितलें करचें. पण ही गजाल घडटा आसतना आमी जी मुख्य मुद्द्याचेर येवपाक म्हणल्यार बीजेपीचे सिनियर लिडर, तो मागीर प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक जावं, तांचो माजी खासदार आनी बीजेपीचो लिडर नरेंद्र सावयकार जावं, किंवा काही तांचे बाकीचे आमदार जावं, मंत्री जावं, लिडर्स जावं, काल बीजेपीची ऑफिशियल प्रेस कॉन्फरन्सूय जाली आनी एक मागणी तांची आमी पळयली की मास्टर माइंड ऑफ प्रोटेस्ट सोदून काडचो म्हणून. जाल्यार हांचो कसलो आमकां नाल दिवचो आनी हांकां शाल घालून हांचो सत्कार करचो काय म्हणून प्रश्न पडटा. सबंद गोंय रामा काणकोणकाराचेर एटॅक केल्ल्याचे मास्टर माइंडाक सोदून काडचो. सबंद गोंयची जनतेक ती उत्सुकता पळोवन आसा आनी बीजेपीच्या लिडरान प्रोटेस्ट कोणें केलो ताचो मास्टर माइंडाचेर उत्सुकता आसा. म्हणल्यार आनी कितें उलोवपाचें उरलां. बीजेपीचे क्रायम आनी क्रिमिनला कडेन आसलेले लागचे संबंध, हप्ता वसुलीच्या हातून रॅकेटान वयर सत्तेर बसलेल्या पासून सगळ्यांचो आसलेलो संबंध गोंयांक सगळ्यांक खबर आसा. आनी ही गोष्ट सगळ्यांक खबर आसा की पुलीस प्रोटेक्शन जे बीजेपीच्या सरकारान हे गुंडांक मेळटा, हाचे शिवाय ही गुंडगिरी इतली आज जी प्रमाणात वाडल्या. 1 वर्स जाल्यार आमी डिमांड करताले स्पेशल टास्क फोर्स करचो म्हणून, तुमकांय खबर आसा, ऑन रिकॉर्ड आसा
कित्याक ह्यो गँगस्टराच्यो एक्टिविटीज वाडलेल्यो. फातोर्डा फायरिंग जाली, ते पिस्टॉल खंय आहा? डीजीपी सांगता लॉ अँड ऑर्डर सारकें आसा म्हणून. पिस्टॉल खंय आहा? फातोर्डा फायरिंग जाल्लें ते. शूटर खंय आसा? मडकय फायरिंग जाली, शूटर खंय आसा? पिस्टॉल खंय आसा? मडकय फायरिंग कोणाचेर जाली? बीजेपीचो कोण कार्यकर्तो ज्याचे फोटो देशाचे गृहमंत्री अमित शाह आणि जेपी नड्डा बरोबर आसा. म्हणजे तोय सेफ ना, कार्यकर्ताय तुमचो. पुलिसांक 2 कडे मार पडलो, वास्को पडलो आणि खंय तरी पडलो. हेच 2 म्हयन्याच्या फाटीं. आणि डीजीपी सांगतालो लॉ अँड ऑर्डर सारकी आसा. इतले मजगतीन रामा काणकोणकाराचेर भर पणजे सिटीन अटॅक जालो. आणि ते जाता आसतना लॉ अँड ऑर्डर सारकी आसा म्हणटा आसतना काल 64 वर्साच्या एका बायलेक सुरी मारून मर्डर जालो. जाल्यार हो प्रयत्न जो बीजेपीन आज चलयला की एंटायर इन्व्हेस्टिगेशनाचो फोकस डायवर्ट करचो, की मास्टर माइंड ऑफ द प्रोटेस्ट, आणि तो बी कोणाचो प्रोटेस्ट? पीपल्स प्रोटेस्ट, पब्लीक प्रोटेस्ट. जे पयलीं म्हणल्यार आमी निशेध करता.